कारापुरा लोधा प्रकल्पाकडेन संबंधित आशिल्ल्या राखणे वंटीच्या बेकायदेशीर बांदकामांक आव्हान दिवपी याचिकेचेर फाल्यां गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयान सुनावणी जावपाची आसा। सुवातेर बेकायदेशीर राखणे वंटीक कायदेशीर करपाक संबंधित वावुरता। प्रस्तावित मेगा हाऊसिंग प्रकल्पा आड सुमार 3 महिने निषेध करपी थळाव्यांनी ही याचिका दाखल केल्या। ही पंचायत पुराय कारापूरच्या लोकांसयत उबी आसा, सरपंचान सांगले। आयज तुमचो 87 दीस म्हणल्यार तुमी हांगा बसल्या आनी फाल्यां तुमचो खंयचो तरी एक हायकोर्टान विशय आसा तो कसलो? आयज आमचो 87th डे आसा। आयज 30 जून 2026 कारापूर प्रोटेस्टाचो आमची जी फाल्यांची कोर्टान केस आसा, हायकोर्टान थ्रू गोवा फाउंडेशन केस आसा, त्या हितून कितें आसा की जी कंपाउंड वॉल आसा एरिक्टर इन्फ्रा प्रायवेट लिमिटेड म्हटल्यार हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा यांची 176/1 हितून तेंच्यांनी इल्लिगल कंपाउंड वॉल बांधलेली आसा। तेजें इन्स्पेक्शनूय केल्लेलें आनी आमी पंचायतीक सांगलेलें की तेंच्यांनी तांकां परमिशन दिवंक जायना बिकॉज देर इज नो प्रोविजन इन गोवा पंचायत राज एक्ट ज्या हितून ती इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन कंपाउंड वॉलाचेर रेगुलरायज करपाक सोदता। सो त्या खातीर आमी हायकोर्टान अपील केल्लेलें आसा बिकॉज ह्या कंपनीन एप्लिकेशन केल्लेलें आसा पंचायतीक की तेंची रेगुलरायज करूंक जाय म्हणून कंपाउंड वॉल आनी डेप्युटी टावन प्लॅनर बिचोली ह्यांनी तांकां टेक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर पास केल्लेली आसा रेगुलरायजेशना खातीर। सो आमी ती चॅलेंज करपाक खातीर एप्लिकेशन केल्लेलें आसा हायकोर्टाक आनी फाल्यां तेची फर्स्ट हियरींग आसा। सो आमी फाल्यांचो वेट करतले की 10-10:30 सुमार ती आमची हियरींग स्टार्ट जातली। सो रिजल्ट पळयतले कशें कितें जाता तेचो। वाटो ज्यो आसल्यो मान्य केल्या त्यो 148/0 ह्या हितून पयलींच एप्रूव प्लॅन जो तेंचो आसलो त्या हितून 3 वाट्यो पयलींच ओपन आसलेल्यो पण तेंच्यांनी त्यो वाटो पयली ब्लॉक करून दिल्ल्यो। सो डेप्युटी कलेक्टराक जेन्ना मिटींग आमी पॉयंट आवट केलें की तेंचे ऑलरेडी तेंच्यांनी एप्रूव प्लॅनान 3 वाट्यो ओपन दवरलेल्यो आसा, त्यो पयली ओपन करूंक जाय तेंच्यांनी आनी तेज्या भायर आमच्यो आनीक ज्यो 2 वाट्यो आसा त्यो 176च्या हितून येता। सो त्यो तेंच्यांनी जशें फुडलो प्रोसिजर उरलो त्यो ओपन करूंक जाय तेंच्यांनी। हा प्रकल्प चालू आसा। आमी सदांच सांगला आमी गांवा वांगडा आसा आनी गांवा वांगडा आसतले। जे कितें आसा तांकां आमी दिल्ले आसा आनी ते सद्या आतां कोर्टाक गेल्ले आसा। जे कितें आसा ते कोर्ट पळयतलो आनी फाल्यां हायकोर्टान तेंची एक केस आसा। सैमाची नासाडी करपी गोंयचो सगळ्यात व्हड प्रकल्प म्हळ्यार कारापुरा येवपी लोधा। हो मेगा हाऊसिंग प्रकल्प गोंयची सोबीतकाय नश्ट करपाच्या हेतान चल्ला। हांगा फकत दिल्लीकार भरतले, ते भायर गुन्यांवांत आनीक चड भर घालतले। सरकार आतां लोकांचे हाल जायसर रावला काय कितें? साबार विरोध जावनय हो प्रकल्प कसो तस्से मस जायना। फाल्यां सुनावणी आसा खरी, पूण सामान्य लोकांच्या हितान जातली काय लोधाच्या वेळच सांगतलो। पंचायत वांगडी, मामलेदार, अधिकारी आणि पुलिसांसयत कारापूरच्या थळाव्यांनी लोधा मेगा प्रकल्प सुवातेची पळोवणी केल्ली। या प्रकल्पाक लागून लागवड आणि पारंपारीक मार्गांचेर परिणाम जालो म्हण थळाव्यांचो निषेध चालूच उरला। तपासणे उपरांत थळाव्यांनी आपले मार्ग आणि उदकाचे स्त्रोत सांबाळपाची मागणी केल्ली। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक।